झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. उपरांत ताणें म्हणलें, म्हजो पाटलाव कर. 7 जाणां जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, तुम्ही जाणात हांगासर फाटल्या 10 वर्सां जावन निरंतरी आमी मागण्यांत आसा, देवाचें उतर आयकोंक येता. मात्र जायतीं तुमी सेवेंत आसात. जायतीं सेवेंत आसलीं, आज नात. आनी जायतीं नवीं सेवेक आयल्यात. हांगा सुरू सेवेंत आसली एकली भयण 2 वर्सां सेवा दिवन दुसऱ्या सेवकाच्या प्रेरणाक बुलोवन म्हणल्या बरी हांगा तावन सेवेंतली गेली. सगळें कुटाम येतालें. 2 वर्सां सेवा दिली. मागीर हांगा आसलेल्या थोड्यांनी बुलयलें. सेवेंत आसलेल्या त्या भयणीकी भायर काडलें. आनी एकली भयण आसली तिकाय भायर काडलें. आनी आपुणूय तांकां सांगाता घेवन भायर गेले. 4-5 जण. पूण ह्या 5 जाणां पैकी एकली भयण 5 वर्सां उपरांत म्हाका बरयता, म्हाका जेजूची वळख दिल्ली तुमी फादर. म्हाका कळीस जाल्लें थंयसर फादर. म्हाका मात्र सगळ्या कुटुंबाक सामकां जेच्या एकवटांत हाडिल्लें तुमी फादर. जावं पुरो हांवें तुमकां दुखयलां, पण आज हांव सुरसुरतां म्हणून ताणें मेसेज घाली. ती मेसेज आनीक आसा म्हज्या मोबायलार. ताजे उपरांत ती जायतीं जाणां आयलीं आनी खाराणा खातीर गेली. हांगा सेवेंत आसली भायर गेली, पूण फाटीं येवंक नात. पूण आयल्या वार तशेंच एकली भयण गेल्ली. म्हाका हांगा सेवा दिवंक नाका म्हूण गेल्ली. थोडे म्हयने भायर काम करूंक जाता गी म्हूण पळोवन मागीर एक दीस म्हाका फोन कर परतून म्हणटा फादर हांवें सेवेक परतून फाटीं येवयेत गी. हांवें जाल्यार मोगान सांगलें, संतोशान सांगलें येवयेत. आनी ती भयण आयल्या, सेवेंत आसा. जायतीं गेलीं पूण एकली भयण फाटीं आयली. गेल्ल्या विशयांत आमकां नाका, आयिल्ल्या त्या भयणी विशयांत आमी संतोश पावपाचे की एकंत काडी. आज जेजू तेंच आशेता भावा भयणीन. पेद्रू तें तेंच घडलें. पेद्रू तें तेंच घडलें हेच्या शुभ वर्तमानांत. हे तिसरे फावटी जेजून तांकां जिवन जाल्लें जेजून भेटचें. दुसरे फावटी 2 फावटी भेटल्या उपरांत ओ पेद्रू
त्या पेद्रून कितें म्हणलें जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 13 आनी वळ 30 आनी 30 आनी 8 पर्यंत ऐका. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 36 to 38. सिमांव पेद्रून ताचे लागीं विचारलें, सिमोन पेद्रू जेजू लागीं विचारता, सोमिया तूं खंय वेता? खंय वेताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय, तुज्यान आतां वाटतन येवंक जायना. हांव येता थंयसर तुज्यान आतां येवंक जायना म्हणटा पेद्रू कितें म्हणालो? पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक सोमिया? कित्याक सोमिया? आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना. आतांच म्हाका तुज्या फाटल्यान कित्याक येवंक जायना? तुजे पासून जीव दिवंक हांव तयार आसा. वळ्या पळ्या कितें म्हणालो? तुजे पासत हांव जीव दिवंक तयार आसा. आनी जेजून ताका जाप पण दिली, जेजू जाणा आसलो. वडली भावान तो उल्लेख केलो, जेजू सगळ्यांचे अंतस्कार ना जाणा जाता म्हणून. पेद्रू ताका म्हणालो, जेजू ताका म्हणालो, म्हजे पासून तूं जीव दिवंक तयार आसाय मू? म्हजे पासून जीव दिवंक तू तयार आसाय मू? सतत हांव तुका सतत हांव तुका सांगता, कोंब्यान सात कोंब्यान घालचे सात घालचे आदी 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. 3 पावटी तू म्हाका नाकारतलोय. पण पेद्रू कितें म्हणालो? तुजे पासून जीव दिवंक हांव म्हणलो. पेद्रू आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें करता? 2 पावटी जिवन जाल्लो जेजू ताका दिश्टी पडला. आनी हे 3रे पावटी आज आमकां आयको मेळटलें. तूं पेद्रू कितें करता? ऐका, तुजे पासून जीव दिवंक हांव तयार आसा म्हणलो, तुजो पाटलाव करता म्हणलो. पेद्रू कितें करता? ऐका, आयच्या शुभ वर्तमान जो शुभ वर्तमान वचो 21 वळी 1 तावन जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान 1 पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. परत्यान 1 पावटी ताच्या पयलीं दिश्टी पडला. पोरां मेळकाले वय मू तो दिश्टी पडटाना तोमास नातलो. 2रे फावटी दिश्टी पडटाना तोमास आसलो. आतां 3रे फावटी भाव भयणीन जिवन जेजू, महिमेवन जाल्लो जेजू, जैतवन जाल्लो जेजू, तांकां रूप पळोवंक मेळ्ळा, आपडूंक मेळ्ळा, आयकूंक मेळ्ळा. जाल्यार हो पेद्रू ताच्या बाबार्थान दंडळला. जेजू मोग करूंक तो सुकला, जेजू पाटलाव करूंक तो सुकला. आनी अशें घडलें. कशें घडलें? कितें घडलें? ऐका, सिमांव पेद्रू जोळो म्हणटा तो तोमास. एकलो न्ही. हाका कितें केल्लो? लिडर केल्लो न्ही. हाका लिडर केल्लो न्ही. कित्याक लिडर केल्लो? माथ्या वांजेला वसवर 16 आनी वळू 16 कितें म्हणटा? मॅथ्यू 16 वर्स 16. सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो हो म्हाका 12 जाणां पैकी वो मात्र म्हाका वळखला, खरेंच वळखला, सारकें वळखला, भावार्थान वळखला, संपूर्ण तरान वळखला. कित्याक ताणें कितें जाप दिल्ली? तूं क्रिस्त क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी तशें म्हणल्यार जेजून कितें म्हणलें ताका? तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमांव, योनाच्या पुता, कित्याक हे तुका उगडापे केले, कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. उगडापेन जाला, उगडापेन केला, ताका कळीस जाला. कळीस जाल्ल्या उपरांत समजून घेतल्या उपरांत मुखली वळ कितें म्हणटा? तूं पेद्रू म्हणजे खडप आनी ह्या कडपाचे म्हजी दमसभा हांव बांदतलो. म्हळ्यार त्याच दिसाका मुखेली केला, पुढारी केला, लिडर केला जेजून. आनी आज तो मुखेलपण घेता खंयच्याक? आतां पाटी वास सिमांव पेद्रू जोळो म्हणटा तो तोमास, गलिलियाच्या काना शहराचो नातानाएल, जेबेदेवाचे पूत, जाकोब आनी जुआंव, आनी जेजूच्या शिसा भितरले हेर 2 सांगता आसले. पळयान आसले. आनी ते कितें करतात? सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें, ते नाडिना ताका. ताचे सांगात हाका नाडिना ती. ह्या साहेबा वत्तू तांकां कितें म्हणटा? हांव मासली पागूंक वेता. हांव साहेबा पोलतोडी वेता, दामूच्या लग्नाक वेता, म्हाका साहेबा वाट दाखय, म्हाका साहेबा वाट कळना म्हणून हांगा सुमेचे एक वटांत आसलो तो संवसारी मनशाक विसान ताच्या फाटल्यान गेल्या कशें जायत? हांव मासली पागूंक वेता. आनी उरले कितें म्हणाले? ताणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगता येता. आमी तुज्या सांगता येता न्ही,
आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा म्हणल्या बरी. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां मुकलें जोत कशें येता तशें. कसो पुढारी म्हळ्यार फुडें वर्सो. हांवें सांगलां न्ही पुढारी म्हणल्यार सर्त कितें फुडें वर्सो. पाडारी म्हणल्यार सर्त पाड करसो. हो पुढारी कसलो पुढारी. पयलो पुढारीच ते सुकला भावा भयणी. जेजून विसरलो खुद्द विसरलो पुढारीच ते सुकला. हांव मास्टली पागोवंक वेता म्हणटा हेर म्हणाले आमी तुजे सांगाता येता. आमी तुजे सांगता वेता. ओडो लायक केला म्हण तुमी तुजे खातीर हांव जीव दिवंक तरी तयार म्हणलो. आतां जेजूक वळखना. जेजू सांडटा सोडटा आनी वेता. ताका खंय तावन विसरलो. माथेवास वांजेला वचपा 4:18 ताका खंय तावन विसरलो. कित्याक विसरलो एक घडी ऐका. मॅथ्यू 4:18. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरान ते जाळ उडयताले. जाळ उडयताले. तांचे कसबत तें तांचें कामच तें. ते मोगरांचे ते खारवी जल्मातावन जाळ उडयताले. कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हणलें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. खंय तावन विसरलें ताका. खंयच्या कामांत आसलो तो आनी खंयच्या कामांत ताका विसरून खंयच्या कामा खातीर जेजून विसरले. हांव तूं मनशाचे पागी करतलो. मनशाचे पागी करूंक ताका विसरले. आनी हांगा वो जिवन जेजूक 2 पोटी पळोवनी मेळोनी वळखोनी आतां कितें म्हणटा हांव मास्टली पागोवंक वेता. गेलो पाटी संवसाराक. आमी वचना लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी वळ 60 आनी 2. लूक चॅप्टर 9:62. जेजू कितें म्हणटा ऐका. लूक 9:62. जेजून ताका सांगलें नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो. देवाच्या राजाक योग्य न्ही. देखून हांवें तुमकां दाखले दिले. सोम्याच्या सेवेन समर्पीत जाल्ली. अवकाश जायते दिल्ले तांकां. देवान तांकां देणे आनी नेटयल्ले. नांगराक तांणी हात दिल्लो. पुन्हा संवसाराक पळोवन पटींग गेल्या. ती देवाच्या राजाक वाचती वळ नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो. देवाच्या राज्याक योग्य न्ही. हांगा पेद्रू पाटींग गेला. ताच्या पयल्यांच्या कामाकच तो गेला. आमी येता म्हणटा येय बसलो आमी येता म्हणून. आनी जेन्ना तूं जेजू समर्पीत जालाय आनी जेजू तावन तूं वेगळो जाताय कितें जाता तुजी परिस्थिती. आतां मुखार ऐका सगळी रात ते कितें करतात अशी भायर सन ते दोनीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळना. जेजून सांगूं ना जुवांच्या वांजेलांत अवसर 15 आनी वळ 5. जॉन 15:5. जेजून कितें म्हळें वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. मुखली वळ. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. जिवन जाल्ल्या जेजूक तांणी सांडलो आनी आपूण पयले तावन आमच्या ल्हानपणांत तावन आमी मास्टली पागचे एक्सपिरियन्स्ड अनुभवी. पण तांकां कांयच मेळ्ळें ना. पळय न्ही जेजू सांगात तूं सोडटाय सांडटाय तुमची जिणी अशी जाता भाऊ बहीण. कांयच मेळचें ना. सगळे रात ते वावुरले की ती वळवास अशी भायर सन ते दोनीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. ते राती कांयच मेळचें ना. मास्टली 6 दिसा मेळटा की राती मेळटा. मास्टली धरतल्यांक कळीत आसा. मास्टली 6 मेळची
रातीक पयलें हांव मातशें पिसो आतां हांवें मातशें पिसो पूण धरूंक वचूंक आतां वेळ ना आनी बॉल ना. हांव सांगता कितल्या इगर्जांनी 78 फिरगर्जांनी हांवें रितीर दिल्या 5 दिसांची रितीर मंदीर सुरू करच्या पयलें 78 फिरगर्जांनी फ्रॉम 1995 टू 2003 इसवी पर्यंत 8 वर्सां हप्त्या म्हणल्यार रितीर आसली आमची एका ना एका फिरगजेन. आनी खंयसर खंयच्या फिरगेच्या लागीं न्हंयो आसताल्यो राती आमी दोनी सडटले हांव पेट्रोमॅक्स काणयो आनी कांडे धरूंक आनी कुर्ल्यो धरूंक ती कुत्तारी घालूंक येताल्या. राती तो पेट्रोमॅक्स दोनी दवरल्यार पुरो ते उजवाडाक हे पायये आसात पळय पायये म्हळ्यार कोत्ता तुमकां शेतकां त्या उजवाडाक दोनी भितर येवन पडटात. तुवें तरी जे म्हणना पळयल्या तुमी पट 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 करून पडटात त्या उजवाडाक. राती ते वावुरले जाल्यार तांकां मेळोंक ना. विदाउट मी यू कॅन डू नथींग. पूण विथ मी यू कॅन डू एवरीथींग. म्हाका बॉल दितले सवे फिलिपी घरां वयल्या पत्रांत बसवर 4 आनी 13 म्हाका बॉल दितले आसा हांव सगळें करूंक शकता आनी हांव ताका सांगता तर हांव कितेंच करूंक शकचो ना. ऐका म्हाका बॉल दितले सवे सर संगती करूंक हांव शकता. म्हाका बॉल दितले आसवे म्हाका सांगात दितले आसवे हांव सगळें करूंक शकता म्हणटा सांपो. आज हें उतरान घट्ट धरलां ह्या दिसांनी न्ही 31 वर्सां जावन 31 वर्सां हांव 31 येसात हांव हें उतर घट्ट धरलां देखून सगळीं कामां जालीं आतां जातात आनी जातलीं. विथ जिजस एवरीथींग इज पॉसिबल. म्हज्या जेजस हांवें सगळें हांव करूंक शकता. म्हाका बॉल दितले सवे सर वाचती वळ फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 13 म्हाका बॉल दितले सवे म्हाका बॉल दितले सर संगती करूंक हांव शकता. सर संगती हांव करूंक शकता. पेद्रून आनी ताच्या सांगात्यान जेजूक सांडलो सोडलो आनी ते कांयच करूंक सोकोंक नात. सगळी रात तांणी मातली बागोवंक पळयलें कांयच मेळ्ळें ना. एक कुर्रो सयत मेळो ना खंय. आयकलें तांकां कांयच मेळोंक ना. तशें आसता दिसूच वाडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. पळय आनी सगळी रात वावुरल्यात बांबय न्हू. सांज जाताना गेल्ले सगळी रात वावुरल्यात. दीस उजवाडता मुसार. दीस कोण जावन आसा काळो कोण जावन आसा. जुवां संवंजेला वचोर 8 वळ 12 हांगा दीस उदेताना जेजू तांच्या मुखार आसा म्हणल्यार अर्थ कितें ऐका. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू जावन आसा तो उजवाड. जेजू जावन आसा दीस. आनी ते वावुरले केदाळा राती म्हणजे काळोखाक गुर्त कोण काळोख. रोमन्स 13 वर्स 13 कितें म्हणटा काळोखाच्या कामांक पाठ करा म्हणटा. काळोख म्हळ्यार सैतान भाव म्हण हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक सारकें समजलां. ऐका रोमन्स 13 वर्स 13 रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो आयलो देखून आमी काळोखाच्या कामाक पाठ करा. काळोखान ते मासली धरताले चिंताले संवसाराच्या चिंतपा प्रकार. काळोखान बरी मासली मेळटा म्हणून. पूण हांगा तुका काळोखान तुका कांय फायदो ना. उजवाडाक आयल्या मात्र फायदो. तांकां जेजू दिश्टी पडटा दीस उजवाडटाना. तुमी काळोखांत आसतना तुमकां सैतानच दिसतलो. सैतानाची कामांत दिसतली. सैतानाची सर योजनांत तुमच्या दोळ्या मुखार आसतली. पूण जेजू तुमच्या मुखार प्रत्यक्ष जाताना तुमकां जेजूची योजना तो दाखयतलो. हांगा दीस उजवाडटाना कितें जालें जेजू तडीर उबो आसलो. जेजू तांकां दिसलो. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत उजवाड म्हणलो जेजू उदेला तर ह्या उजवाडांत तुमी आसा जाल्यार देवचें उतार सांगता न्ही देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसां तर 1 John chapter 1 and verse 7 पूण देव उजवाडांत आसलेले देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत जियेतां जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसांव म्हूण जालें. आतां जेजून तांकां आतां मुखार आमी एकताव न्ही जेजून तांकां जालें जाळ तुमच्या दोनीच्या उजव्या कुड्या म्हणल्यार रातींग उजवाडात. तिवळ वास मुखार फाटी येवन वास तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगले कुडोवन पळया. ते सांगलें केदाळा
ताज्या पयलें कितें वाचलें? दीस उजवाडटाना जेजू तांकां जेजू तडीर उबो आसलो. केदाळ उबो आसलो ती वळ दीस उजवाडोन येताना दीस उजवाडोन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. जेजू तडीर उबो आसलो आनी उबो आसल्या जेजून तांकां सांगलें. जेजूक पळयल्या उपरांत जेजून तांकां सांगलें. कितें सांगलें? इश्टानो शिसांक मात तो जेजू म्हण कळ्ळें ना. कळ्ळें ना? इश्टानो इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी. कितें म्हणटा? इश्टानो कांय तरी मासली कितें पडल्या म्हणटा? गी. इश्टानो कोणाचे इश्ट जायचे? संवसाराचे इश्ट जाल्या तुका झिरो. जाकोबाचें पत्र 4 वर्सां सांगता संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून जेजूचे इश्ट जाया भावा भयणीनो. ऐका अविश्वासानो या संसाराची इश्टघात करची या म्हळ्यार संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणान काय? जेजूची इश्टघात करची म्हळ्यार जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता. जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता. जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता. जेजू म्हजो इश्ट. इश्ट जाया जेजूचे. अब्राम कोणाचो इश्ट जावन आसलो? देखून तो आशिर्वादीत जालो. जाक्यो कोणाचो इश्ट जालो? जेजूस. देखून तो आशिर्वादीत जालो. संसार रितीन न्ही. संसारची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून तुमी ननान घे म्हणटा देवाचे उतर. पूण हाच्या पयलीं पांय दिल्ल्या वेळार हांव तुमकां साकोर म्हणून हांव तुमकां बी फ्रेंड्स ऑफ जेजस. जेजूचे इश्ट जाया. मार्था मोरी लाजरस कितें जावन आसली? जेजूची इश्टां जावन आसली. इश्टानो म्हणून कितें म्हणालो जेजू? कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण. पळय जेजू जाना. जेजू जाना जाल्यार विचारता कांय तरी इल्लीपणी मासली पडल्या एक गी. कुरू परी पुणी एक कुरू कष्ट आकांता वेळा तिमोथीक बरोवणी सांबाळ म्हणटा न्ही अवस्वर 4 आनी 17-18 2 तिमोथी चॅप्टर 4:17-18. पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो सोमी म्हज्या बोगल्यानच रावलो आनी ताणेच म्हाका घटाय दिली. ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मारिफात सुवाता संपूर्ण तरान परगट जाली. ताणेंच म्हाका घटाय दिली. तो म्हज्या सांगाता रावलो. देखून हेर जातीच्यांनी खाण दिवचे पासत म्हज्या मारिफात सुवार्ता ताणें परगट जाली. परगट करूंक दिली. अशें शिवाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो. उडली भावान कितले बरें हांवें दिले न्ही एलिशा विशांत. गेज येवन ताका सांगता उपराटलात आमचे विरोध आयल्यात दुस्मान आयल्यात. गेजीचे कुडीचे दोळे पळय मग एलिशाचे आत्मीक दोळे. उडल भावा रिक्षान सांगलें तुमी पळय कुडीच्या दोळ्यांनी हांगा स्तुती आराधन करतना हांव म्हज्या आत्मीक दोळ्यांनी करतना हांवें पळयलें. मुखल्यान फाटल्यान हॉलाच्या ह्या मागण्यासालच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक देवदूती आमचे सांगता म्हणून देवाची स्तुती करतले म्हणून. आज जायते लोक संसाराची इश्टघात करन संसारांत आसलेल्यांक इश्ट म्हणून आज हें जिवीत होगडावन आसात. शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत जानवाय गिन्यान समजोनी सकत आतरण देनी पवित्र आत्म्याची फळां हें सकट होगडावन जीवन आसात. आनी उलयला आमी आयकल्या संसाराची इश्टघात म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनान घे. देखून जुवांच्या पहिल्या पत्रां वचत 2:15-17 सांगता न्ही 1 John chapter 2 and verses 15-17. या संसाराची इश्टघात नाका म्हणटा देवाचे उतर. ऐका या संसाराक आनी तांतू असलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. तांतू असलेल्या खंयच्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. सो कोण संसाराचो मोग करता. ऐका न्ही बाब भयण संसाराचो मोग करता संसाराक लाभ जाल्ल्याचो आशेल्ल्याचो चिटकाल्ल्याचो मोग करता. ताचे थंय ताचे बापाचो मोग ना. बापाचो मोग ना. संसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो. संसार म्हळ्यार कितें रक्त मांसाच्यो वंदवणी. हो संसार तुका रक्त मांसाक संबंध जाल्ल्यान दाखयता शिवाय आत्म्याक संबंध जाल्ल्यान दाखयना. खावंक जावं दी जेवंक जावं दी न्हेसोंक जावं दी इश्टघात जावं दी कोणाचो सांगात जावं दी भोंवचें जावं दी पळोवचें जावं दी आनी कितें संसार योजना कितें जाता हो संसार
रक्तमासाच्यो वंदवण्यो वक्तमासाची वंदवण्यो दोळ्यांची दोळ्यांची पुसलावणी पुसलावणी तशेंच जीवनाची फोकोळ दवलत आणि पोकळ दावलात हे सगळे बापात हांव हे न्ही देवात हांव नेना बगार संवसारात हांव नाही संवसारात हांव ते आयिल्लें संसार हो संवसार आणि ताच्यो वंदवण्यो वंदवण्यो अंतरतात. अंतरतात. पूण देवाची कुशी करता तो सदांच काळ बाळटा आणि जेजूची खुशी कितें जावन आसली पेद्रूक आनी ताच्या सांगात्यांक हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. आणि जेजूच्या शिसांक ह्या संवसारांत कांयच म्हळ्यार संवसारी रितीन न्ही तांच्या गरजांत हर एका गरजांत तो आमकां पावता. मुखार एका इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विसारी लागलो कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. वय पळय कांयच कितें म्हणटात नो शेम म्हणटात इंग्लिशांत लज मर्याद नासतना हे पागी ते मासले धरचे ते तांच्या ल्हानपणांत भुरग्यापणांत मासले धर निकले ते आनी जेजू तर कांय ना खंय म्हळ्यार सारोवारांत मासलीत नातल्या बरी धर पुऱ्या खाली जाल्या म्हणल्या बरी कांयच ना म्हणाले ते. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगले कुडोवन पळया. हे दाव्या सायडीक हे उजव्याक नातले दे वर नॉट ऑन द राईट दे वर ऑल लेफ्ट. ते स्वताच्या पक्षांतले वॉट इज राईट इज ऑलवेज ट्रूथ वॉट इज लेफ्ट इज ऑलवेज फॉल्स. हांगा जेजू तांकां सांगता तुमच्या दोनीचे उजवे बगले कुडोवन पळया. दोनीच्या उजव्याक आतां उजव्याक म्हणटाना पळय न्ही बापाच्या उजव्याक पवित्र पुस्तकांत उजव्याक जेजू खंय आसा बापाच्या उजव्याक बुबू आसा. मार्कस वांजेला 16:19 मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19 कितें म्हणटा मार्क 16 वर्स 19 अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबान घेतलो. आं थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली. ते भाव भयणीनो हांगा जेजू म्हणटा तुमचें जाळ उजव्या कुशीन उडोवन पळया तुमकां मेळटली तुमकां मेळोंक पुरो मेळटली तुमकां मेळोंक पुरो यू मे गेट वय मू आमची भावार्थाची भास कशी आसता हांगा जेजू घेता तुमकां मेळटली समजा तुमकां यू वील गेट. आमची भास कितें मेळोंक पुरो घालून पळय वचोन पळय इसान पळय आयकोन पळय मागोवन पळय मागीर पळयत पण पळय न्ही. हांगा जेजूचे उतार मेळटले मेळटली मेळोंक पुरो न्ही मेळटली म्हणून तांणी कितें केलें म्हूण ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें. ना तांणी तर्क करूं ना वाद करूं ना सगळी रात उजव्याक उडयलां मुखल्यांनी उडयलां पाटल्यांनी उडयलां दाव्याक उडयलां सगळ्या सारोवारांत उडयलां तूं घालें परतून घाल म्हणटा वाद केले विवाद आसले ते तर्क आसले डावट आसले डावट यू आर आउट बिलीव यू हांगा तांणी सत मानलें देखून तांणी कितें केलें जाळ उडयलें उजव्याक उडयलें जेजूच्या उतरांचेर. तुजें जिविताचें जाळ देवाच्या उतरांचेर उडय आनी पळय तुका ओडूंक जायना तसली मासली त्या जाळान पडटा की ना पळय खंयच्या रुपार ओडली कुरवो न्ही. जेजूच्या उतरांचेर तुजें जिविताचें जाळ उडय तुज्या भावार्थाचें जाळ उडय तुज्या मोगाचें जाळ उडय तुज्या कुरपेचें जाळ उडय तुज्या जन्म्याचें जाळ उडय तुज्या कितें आसा उजवाडाचें जाळ आनी कितें आसा सक्तीचें जाळ आत्म्याचें जाळ उडय आनी पळय कितें पडटल्यो तांणी उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. इतली पडली देव दिताना छप्पर फाड़ के देता है. देव दिताना बऱ्यांतलें बरें दिता मनीस दिताना काली बिकेचें दिता उरुल्लें दिता बेस्ट कालें बेश्टेल्लें दिता आनी कालें कुसुल्लें दिता फ्रिजान दवरलें दिता. देव दिताना फ्रेश टू मेक यू रिफ्रेश. इतली पडली की तांच्यान जाळ उडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हणलें थेट वळख म्हणली मनशाक असाध्य म्हणलें देवाक साध्य म्हणलें कळटा ना. जेजूच्या मोगाच्या शिसान जुवावन पेद्रूक म्हणलें कुट्टून सोमींच तो
जेजू मुखार संवसारी मनीस कसो आसलो पेद्रू, जेजू मुखार येताना कसो येता पळया, एकडी तुमच्या मानसुके विशयान तितलें चिंतून पळया. मासली पागोवंक येताना कास्तेर गेल्लो तो. आसतात तुमी. जेजूची वळख जाताना कितें जाता, तो सोमी म्हूण सिमांव पेत्रून आयकतास मासली पाकताना कान दवरलेले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडोन वयलें वस्त ताणें काण दवरलें दिसता म्हणून. आनी उदकांत संवसारी मनीस सोदत आसता भाव बहीण. पेद्रू पळय जेदना संवसार असो जालो तसलीच मुस्तायकी घालून भोंवतालो. पूण जेजू ताका दिश्टीक पडलो त्या दाळा वयले आंग वस्तू तो न्हेसोन जेजू मुखार येता. जेजू मुखार येताना पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन या म्हणून देवाचें उतर सांगता. किर्तन 29:2, साम 29:2. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. हांगा पेद्रू पळया न्ही की जे मेस्त्री तो जेजू तो म्हूण समजताना कितें करता. वास तो सोमी म्हूण सिमांव पेत्रून आयकतस मासली पाकताना कान दवरलेले वयर वस्तूर पेंगटाक रेवडोन ताणें सरोवराक उडी मारली. आनी आतां कितें वाचलें, सर्वेस्परा महिमा दिया आनी पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन सर्वेस्पराचें आराधन करा. म्हाका आनी कितें समजना. हांगा कितले फावटी सांगल्या उपरांत मागणे येताना सादें घालून येतात. तेंच काजराकान येताना बऱ्यांतलें बरें न्हेसोन पळय, कितलें बरें न्हेसोन सगळ्यांक आकर्शीत करून घेतात. हांगा आकर्शीत करून घेया म्हणचें न्ही हांवें. बऱ्यांतलें बरें. जेजूक मेळोंक येताना पेद्रू कसो न्हेसोन आसलो, जेजू थंय पयस गेल्ल्या वेळार तो कसो न्हेसोन आसलो. उदकांतान उडलो आनी वयली मुस्तायकी न्हेसोन तो सरोवराक उडी मारून जेजू सशी येता. वास मुखार. पूण हेरशीस मासल्यांनी भरलेले जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडी तावन ते चड पयस नातले, चड उणे 200 हाती बंद जायत. पळया न्ही भाव भयणी न्हू, मासली मेळ्ळी जेजूच्या उतरांच्या मासली मेळ्ळी. जेजूक तांणी पळयल्या उपरांत परतून ते विचारूंक वचनात आनी खंय घाली जे जाळ आनी ना. ताच्या उपरांत तांची कितें म्हणटा दिश्ट मासलेचेर न्ही, तडी रुबो आसल्या जेजूचेर. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितलीं आशिर्वादां बेसांव आमकां मेळूंक नात. ही बेसांव मेळिल्ल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसा, कोणाचेर आसा. इतलीं धेनी इतलीं तालेंतां तुका म्हाका आमकां दिल्ल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची दिश्ट कोणाचेर आसा. जे आमकां मेळिल्ल्या बेसांवांचेर गी जेजूचेर दिल्ल्याचेर. हांगासर आमी चुकल्या. आमकां देवान कितें दिवंक ना. जेजू तांकां दिश्टी पडिल्ल्या उपरांत तांची नदर दिश्ट जेजूचेर न्ही, दोनीचेर या मासलेचेर या त्या जाळाचेर धांवून येतात ते तडीक. कित्याक तांच्या पयलें पेद्रू उडोवन गेला आनी ते तडी येताना पळय आनी जेजून तांकां पयलेंच तयार करून दवरलां. तूं जेजू अशी येवन कशी व्हरताय, जेजून पयलेंच तयार करून दवरलां. मुखार ऐका. तडीर देंवतच थंय तांणी इंगल्या सोवचो आनी त्या उच्यार मासली देखली. कोणे आनी धरून दिल्ली गी, आनी धरून दिल्ली गी. ती मासली कोणा खातीर कोणें तयार केल्या. म्हळ्यार सर कितें देवान दिल्ल्या उपरांत मागीर जेजू म्हणटा तुमी धरल्यांतली तोडी हाडा. काली हांवें दिल्ली मात खावन बोकय नाकात. आमकां जे देवान दिल्लें मात्र जाय, आमी देवाक दिवंक नाय आसा की ना. हांगा तें सांगता जेजू तुमी धरल्यांतली. आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. हांव थोड्यांक पळयता हांगा बेजार जाता तुमकां. थोड्यांक खाली कान्योची मासोय दिवची संवय ना. कान घेवंक सगळ्यां कडेन कान घेता, सगळ्यां कान येता. दिवंक तांची कथं म्हणटात पिट्टाशी गी सुराती गी ते म्हणूच ना. पयलें देवाक दिवंक शिका. देव दिता. देवान दिल्ल्याक देवाक दिवंक शिका. देवाक तुमची वस्तू नाकात. ताका जाय स्तुती, ताका जाय आराधन, ताका जाय मान, ताका जाय महिमा, ताका जाय वंदन, ताका जाय प्रणाम, ताका जाय नामान नमस्कार. सैतान जेजूक म्हळ्यार म्हाका नमस्कार करून सकट तुका दिता वय मू. जेजूक
आमी देवाक नमस्कार केल्यार देव सरान सांगलें तूं म्हाका नमस्कार संवसारा संबंद जाल्लें सकळ हांव तुका दिता. आमी देवाक नमस्कार केल्यार संवसारा संबंद जाल्लें दिता की सर्गाक संबंद जाल्लें दिता. ताज्या राजांतलें तो तुका म्हाका आमकां दिता. आनी तें कितें? शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकळत, बोगसाणे, सकत, बोळ, भलायकी, संतोष, उल्हास, जैत, कृपा, आदार, आशिर्वाद, जाणवाय, गिन्यान, समजोनी. संवसार दिना भाव भयणी, हें संवसार दिना, कोणूच दिना. हांवें हें जोडलां जाल्यार ताजें तावंत. ताणें पळयली मात्र न्ही. जेजूय सांगता हांवें दिल्यार मात पावना, तुमी दिवंक आसा. देखून तुमी दर्ल्यांतले तुमच्या वावराचो फळ जावन तुमच्या मिनातेचो फळ जावन तुमकां म्हळ्यार म्हजो आशिर्वाद न्ही गे उजव्याक घाला जाळ मेळिल्ली कोणा वरवीं? कोणाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं? तें उतर आयकल्ल्या वरवीं तुमकां कितें मेळ्ळां तांतलें हाडा. तें तुमकां दवरून घेनाकात म्हणटा जेजू. तुमी दर्ल्यांतली थोडी हाडा. देखून सिमांव पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडी कोण आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो मेजून 153. इतली मासली आसोनी जाळ पिंजूंक नातलें. पळय व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो कांय करूं नातल्यो. जाळ पिंजूंक ना. आनी 153 खंय 153 तांच्या जिवितांत केन्नाय तांकां मेळोंक ना तो पेरगो. लॉटरी लॉटरी. आनी उपरांत कितें जाता? जेजून तांकां सांगलें ए आनी जेवा. हांगा पळय आनी संवसारांत आसतनाच तयार केलां संवसारी जेवण. तूं सर्गीचें जेवण कितलें बरें आसता. लुकाच्या वांजेलांत आनी ह्या वर्सा 14 आनी 15 सांगता न्ही की संवसारी जेवण न्ही सर्गीच्या जेवणांत भाग घेतात ती कितलें भागी म्हणटा एकलो. ऐका लूक चॅप्टर 14 वर्स 15. जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यान जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सै. म्हळ्यार नेमानी जेवण आसलें उंडो आनी वायन दिलें वय मू. हांगा वायन ना. कितें जाता? उंडो आनी मासली. संवसारी जेवण. पूण तुका आनी म्हाका आमकां निजायकी जेजू तयार करता खंयच्या जेवणाक? सर्गीच्या. देखून हांगा कितें बरयलां? देवाच्या राजान जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सै. बागी. संवसारी जेवणांत आमी खुशालाय आमची दादोसकाय आमचे कितें म्हणटात दाबाजो आचारान संभ्रम जायते आसात. पूण आमी त्या जेवणाक तयार आसा गी आमकां समेत तयार केलां गी म्हणलें आसा. उपरांत एका तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकी दैर पावले ना. तो सोमी म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हाती घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. जेजून सुपरतात तांच्या उडासा काडलें तितलेंच उंडो दिवन मासली तांच्या उडासा काडले. उडासा काडले मात्र न्ही जेवण पोट बोरन जेवण दादोशी जाताना तांच्या उडासाक जेजू हाडटा तांकां दिल्लें मिसांव भाव भयणी. आज आमी संवसारी रितीन देवात सकट जोडटा आनी आमकां दिल्लें मिसांव आमी विसरता. ती सेवा आमी विसरता. देखून ताच्या मुखार ऐका 15व्या वळींत हांव जेवण जातस जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो सिमांव जुआंवच्या पुता हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी. आतां पळय न्ही हांगा 3 फावटी जेजू विचारता कितें म्हणून? तूं म्हजो मोग करताय गी. आनी पेद्रू म्हणालो हय जेजू. वडोल जेजून कितें म्हणलें? जॉन 13 वर्स 38. जॉन 13:38 वडोले पटी वाचले पटी परत वाच. जेजून ताका जाप दिली मुजे पासून तू जीव दिवंक तयार आसाय मू. सतस हांव तुका सांगता कोंब्यान 7 घालच्या आदी 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलो. 1 पावटी तूं म्हाका नाकारतलो. 3 पावटी 3 पावटी ताणें नाकारलां गी ना. चारी आनी तूं वंजलांत बरयलां ताणें 3 पावटी नाकारले. आनी देखून हांगा 3 पावटी जेजू विचारता. आनी वो म्हणटा वय सोम्या तूं जानाय हांव तुजो मोग करता जानाय. खंय जानाय? गेला सोम्याक सांडून सारोवाराक फटकिरो तूं जानाय खंय? देखून दुसऱ्या फावटी विचारता जेजू ताका विचारा. परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी दुसऱ्या फावटी ताका विचारी सिमांव जुआंवच्या पुता
तूं म्हजो मोग करताय गी पेद्रून जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं दुसरे पटी जाणाय. तो जाप दिता वय सोमी हांव तुजो मोग करता म्हणटा जेजू कितें म्हणालो सर म्हज्या शेळयांक सरे शेळयांक सर 2 पटी विसान वगत रावता जेजू जेजून ताचे लागीं हा. तिसरे पोटी 3 विचारले पुट्यांनी नाकारला देखून 3 पटी हाका परिशा तिसरे पटी सारता सिमांव सिमा जो हांवच्या पुता हा. तूं म्हजो मोग करताय गी हा. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे पोटी विचारलेले आयकून पेद्रूक मनान दुखले ओ दुखलें खंय 3 पटी नाकारतना नेगारतना का दुखोंक ना आतां दुखलें खंय मनशा सैंपळ वडोली भावान सांगला न्ही आमच्या हांगा पांटे कातरतना आमकां दुखता रुकूत कातरतना आमकां मागीर कळना बरें सांगलें रुकूत काण मागीर जळटना आमकां दुखाना गी उलपण गोबर जाताना ताज्या पयलीं ते पांटे कातरल्यार रूख उरता गी ना अको हांगा दुखलें खंय दुखलें कांटो तोपला का 3 पटी ताणें नाकारलें हें नेगारलें त्याचो उडास काडन ताका परत ताजी वाट दाखयल्ली ती वाट परत ताज्या उडासा काडन ताणें कितें करूंक आसा म्हणलें सांगलें उपरांत ताका बोध आयली ताका दुखलें काय आमकां दुखता भाव भयण आमी खंयच्या खातीर खंयच्या सेवे खातीर जेजून आमकां विसला न्ही दवरला तेन्ना आमी पयस वतना परत आमकां देवाचें उतार अशें आयको मेळटाना दुखता पूण त्या उपरांत दुखलें वय देखून तो दुखताना ताका आनी इल्लें दुखयलें शेळयांक न्ही बोकऱ्यांक सरे जेजून ताका म्हणलें म्हळें सरे म्हज्या बोकऱ्यांक आनी तुज्या हातान हांव शेळयो दिता तुज्या हातान हांव कोण दिता शिंगाचे बोकरे दिता शिंगाचे बोकरे म्हळ्यार तुमकां कळटा सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 7 आनी वळ 23 कितें म्हणटाय का तुका भूत आसात तर तांची गच्ची बागय म्हणटात पळय देवाचे तुका पूत आसात सिराक 7:23 तुका पूत आसात तर जाल्यार तांकां शिकोवन दी तांकां शिकोवन दी तांच्या ल्हानपणांत तांच्या ल्हानपणांत तांची गच्ची बागय पोळ्यांनी उतार सांगता हांगा बोकरे सोरोवचें म्हळ्यार तशें सरे म्हज्या बोकऱ्यांक म्हळ्यार अर्थवो आनी शेळयो म्हळ्यार 24 उपरांत आसा तातूंत 24 वळ शेळयां विशांत ऐका तुका शेळयां विशांत न्ही चलयां विशांत तुका दुवो आसात दुवो आसात तर तांकां निश्कळ सांबाळ सांबाळ तांकां सडिलाय दाखय सडिलाय दाखयनाका हांगा शेळयो आनी बोकरे म्हणल्यार तुमकां फरक कळचे त्या खातीर हांवें तें उक्तार काडलेलें सरे म्हज्या बोकऱ्यांक म्हजे बोकरे सतस हांव तुका सांगता तूं तरणाटो आसतना तुंस स्वता तुज्या पेंगटा काड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय आज गेल्लो न्ही ओडोल पेंगटा बांदून तूं आलो अमासली पागूंक वेता म्हणून न्ही तूं तरणाटो आसतना तुजी कशें पळ्यांनी कशें जेजू सांगून दिता तूं तरणाटो आसतना तुज्याच पेंगटाक तूं आलो बांदतालोय पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो कित्याक म्हळ्यार अशें जेजून खंयच्या तराच्या मरणान खंयच्या तराच्या मरणान तूं अस्कत जाल्या उपरांत तुजे बरोबर आनी बोकऱ्यांक सोरोंक जायनातल्या वेळार या तूं म्हातारो जाताना प्रायवन जाताना कितें जातालें तुजी कुशी करूंक जावची ना त्या दळा वेगळोच नेकलोस तुका दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो खंयच्या तराच्या मरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हणलें उपरांत ताणें ताका म्हणलें म्हजो पाटलाव कर आतां परत्यान ताका त्या दिसच ते ताका सांगलें हे हांव म्हज्या पाटल्यान म्हणालो वय मू जेजू सर्वारांत ते मासले पागोवन आसतना जेजू कितें म्हणालो 21वी वळ वाचून काडती मॅथ्यू 4:21 थंय तावन न्ही ताचे पयलींची आनी ताणें तांकां म्हणलें ए हांव म्हज्या पाटल्यान त्या दाळाचे उतार ताणें सिरियस कान घेवना पूण आतां जेजू कितें म्हणटा न्ही मान इतलें सांगल्या उपरांत तुमचो मोग करताय वय तर सरे म्हज्या शेळ्यांक सरे म्हज्या शेळ्यांक सरे म्हज्या बोकऱ्यांक आनी माने जेजू कितें म्हणालो म्हजो पाटलाव कर म्हजो पाटलाव कर न्ही संवसार असो भाव भयणीनो आनी त्या घडयेंत पळय आयच्या दोनी वाचपांनी आमकां कळटा पयल्या वाचपांत आमी आयकोवया अपोस्तलाची कृत्यां आनी अवस्वर 5 आनी वळ 27 न्ही तांणी दमदुताक भितर हाडले आनी सानेद्रीन सभे उजीर उबे केले हांगा पेद्रूचें नांव ना जाल्यार मागीर आयकोंक मेळटा कितें जालें तांणी दमदुतांक भितर हाडले आनी सानेद्रीन सभे उजीर उबे केले उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो त्या मनशाच्या नांवान
तुम्ही शिकय नये म्हणून आम्ही तुमका कडक ताकीद दिल्ली. कालच्या शिकवण्यात आम्ही ऐकले नाही गमालियल कितें म्हणलें तांच्या विशयान तांकां पयलें भायर धाडले आनी तो सभे उलयलो. ताजे उपरांत तांणी कितें केलें जुदेवांनी ह्या शिसांक जर्मनीन मारून तांकां खडक ताकीद दिली. कितें म्हणून त्या जेजूच्या नांवान तुमी शिकयनाये उलयनाये म्हणून ताकीद दिल्ली. पूण हांगा आतां परत्यान कितें म्हणटा ते त्या मनशाच्या नांवान तुम्ही शिकय नये म्हणून आम्ही तुमका कडक ताकीद दिल्ली. सांगिल्लें तुमी आयकनात. त्या मनशाच्या नांवान खंयच्या मनशाच्या नांवान आतां कोणाच्या नांवान उलयतात. पळय फाटीं संवसाराक वचून आनी जेजून पळया ये म्हजो पाटलाव कर म्हणल्या उपरांत जेजू घट्ट धरला आनी ते उलयतात जेजू विशयान. भाव भयणीनो तुजें जिवीत जेजू खातीर समर्पीत जालां. तुवें आनी हांवें उलयचें कोणा विशयांत केवळ जेजू विशयांत. नाही धर्मा विशयांत जाती विशयांत नाही संवसारा विशयांत नाही संवसारांतल्या खंयच्याय संस्थे विशयांत वडिला विशयांत सेवाका विशयांत ह्या संवसारीक गरजा विशयांत. आज भायर कितें चलता तुमी पळयतात कितें कोणा मुखार दवरलां संवसारीक गरजो मुखार दवरला. हांगासर ह्याच जाग्यार कोणाक आमी मुखार दवरता केवळ जेजू. देखून हांगा आमी उलयता जेजूच्या नांवान इस्त ताकीद दिल्ली शिसांक ताज्या नांवान तुमी उलोवंक नजो म्हणून ते घट्ट उलयतात धैर्यान उलयतात. मुखार पेद्रू कितें म्हणटा ऐका. तवळ पेद्रून आणि दमदूतांनी जबाब दिली आम्ही देवाक काल जाय जय मनशांक नाही. आमी देवाक काळजायचे मात देवाक बेज न्ही मनशांक. हांगा अशीच पळय जेजूक वळखल्या उपरांत कितें करतात आमी बेज कोणाक आम्ही देवाक काल जाय जय देवाक काळजायचे मनशांक नाही. मनशांक नाही. साबार जाण कितें जाता तो संवसारी धर्मा फाटल्यान आसा इश्टगती फाटल्यान आसा संवसाराचें जावन आसा देखून मनशांक काल जाता देवाक काल जावंक नाका देवाच्या उतरांक काल जावंक नाका. हांगा पेद्रू धैर्यान सांगता आमी देवाक काल जायचे मनशांक न्ही. मात्र न्ही ताच्या पयलें ताणें म्हळां आपोस्तलाच्या कृत्यांत 4:19 ऐका. Acts chapter 4:19 कितें म्हणालो पेद्रू आनी जुवांव. पूण पेद्रून आणि जुवांव तांकां जाप दिवन जाप दिली आनी म्हळें देवा मुखार खंयचे समा देवा म्हाका खंयचे समा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. पळय न्ही भाव भयणीनो वो भावार्थ ही खात्री हाका म्हणटा जेजूक वळखोवचें. हांवें जेजूक काल जायचे की ह्या मनशाक काल जायचे. हांगा पेद्रू आनी जुवांव कितें म्हणटात पत्तान वाचती वळ आमी देवा मुखार खंयचे समा खंयचे समा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. वडली भावान बरो एक उल्लेख केलो तुमच्या जांपरो गमनाक तो पयले पटी. साऊल कोणा कडेन कुमसार जालो आनी ताजी जिणी कितें जाली म्हणून वय की न्ही. आनी आमचो दावीद कोणा कडेन कुमसार जालो आनी ताज्या उपरांत देवान ताका कितें केलो म्हणून वय की न्ही. बरों समजा सारकें वय जुदास कोणा कडेन वचून कुमसार जालो आनी पेद्रू गळगळ्यार रडून कोणा मुखार पाताक वळखलो म्हणून. देखून हांगा पेद्रू त्याच धैर्यान तो उलयता आमी देवाक काल जायचे न्ही तुमकां. तुम्ही कुर्सार कळावन जिवेशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पूर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. मात्र न्ही त्या मनशाच्या नांवान तुमी उलोवंक नजो म्हणटाना आनी किसड उलयतात. तुमी कुर्सार मारलो तुमी तांकांत चुकीदार करता तुमी म्हणून. तुमी कुर्सार मारलेल्या जेजूक देवान आज जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बोगसाणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण ऊस उबारला. ताचे वरवीं पातकाचे बोगसाणे ताचे वरवीं जिणी बदलप ताचे वरवीं आज ताका केला कितें केला देवान ताका आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण ऊस उबारला. धैर्यान सांगता तोच एकलोच सोमी तो एकलोच सडवणदार आनी कोणी नात. एफेस घरां बरोवन न्ही सांपॉल तेंच सांगता एफेस घरां बरयल्या पत्रां 4 आनी 6 कितें म्हणटा एका. Ephesians chapter 4:6 एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सट्टा प्रास तो वरतो तो सर्वा मुखांत्र वावुरता आनी सोमेस्तांतय जी येता. ताजे पयलींची वळ 5वी वळ वास. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकलोच सोमी एकच भावार्थ सोमेस्तांक एकलोच सोमी. आज ह्या शिसांनी धर्मदूतांनी परगट केल्लो एकलोच कोण तो सोमी. तांणी कोणा दुसऱ्या मोदे हाडलाय सांगा. शिसांक मोदे हाडलो की या जेजूच्या आवयक या बापायक मोदे हाडलो की खंयच्या प्रवाद्यांक मोदे हाडलो की एकलोच सोमी आज सोडवून तुका एकल्याच जेजू मारिपात आनी कोणा मारिपात न्ही.
देखून हांगा धर्मदुतांत आमी शिकया बाबा म्हयने असले शिकोवन आमी आतां हिंगा मुखार सून वरीचे धर्मदुतांनी दिल्ली तिस्त शिकोवन आमी मुखार सून वरीचे पूण आतां कितें जालां जेजू कोणशाक दवरलां आनी दुसऱ्या मुखार दवरलां आनी मुखार ऐका या सर्व घडलेल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मोस साक्ष आपणाक काल जातल्या सोमेस्तांक देवान असो पवित्र आत्मो दिला. भाव भयणी पवित्र आत्म्याचे देण्यान नातल्या शिवाय जेजू सोमी म्हूण तुका प्रगट करूंक जायना. कुरिंदकारां पयलें पत्र 12 आनी वळी 1-3 ऐका. ह्या पवित्र आत्म्याचे देण्यान नातल्या शिवाय कोणाकच प्रगट करूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. आतां तुमी आयकलें ताका काल जातल्यांक ताणें दिल्लो तो पवित्र आत्मो. भावानो पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयान तुम्ही नेणारी जायना पवित्र आत्म्या देण्या विशयान तुम्ही नेणारी जायनाय म्हणून म्हजी अपेक्षा तुम्ही अनभवर्ती असताना तुमचे कशे प्रमाणे मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक दावतल्यात म्हूण तुमीच जाणा. अनभवर्ती असताना पवित्र आत्मो ना. पवित्र आत्मो दिल्लो भावार्थ्यांक पूण मुखली वळ त्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो. देवाच्या आत्म्याच्या म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलोलो म्हणना तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविणे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा या प्रभावाविणे कोणी मनीस जेजूस सोमी म्हणून सांगू की सकाना. हे पवित्र आत्म्यान भरल्या तर कोण जेजूस स्वामी म्हणून जर तर कोणचोय सेवाक जेजूस स्वामी म्हणून प्रगट करनात ते पवित्र आत्म्यान बरोवंक नात. हांगा जाल्यार कोणी तुमकां देवाचें उतर दितना तशें सांगता जाल्यार पवित्र आत्म्यान भरलो मात्र कोण म्हणटा स्वामी जेजूस स्वामी म्हणलें सत तुका प्रगट करता. आनी तें प्रगट करतना भाव भयणीनो अशें प्रगट जाता. कालच्या दिसा आमी उल्लेख केला आयच्या दुसऱ्या वचपांत आयकोंक मेळटा सरकार स्तुती सडटा आराधन सडटा संभ्रम सडटा दाबाजो सडटा देवाक महिमा जातात. कालच्या शिकोवणेन ती भावान बरी शिकोवन दिल्या मात्र परत आमी उडास काडला जेतना जेजूक आमी महिमान दिता कोणा महिमान जातात आनी कशी जातात आयच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका. उगड्या मंच्या बुकांत आनी अवस्वर 5:11-14. हांव आनी पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेख मितना तितल्या देवदूतांचो ताळो. व्हडली भावान ते एक न्ही ताजें मन आमच्या मुखार दवरलें न्ही. हांव कशी व्हरतां कशें हांगासर आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्या थंयसरी आमी सांगाता मेळ्ळा जर म्हणली एकूच आशा वय मू हाज्या पयलीं हांवें तीच आशा सांगल्या की ना. हांगा आसलेल्यानी मात्र सगळ्या संवसारांत आसल्या सर्वांनी जेजूक वळखा जाय आनी सगळ्यांनी मेळून सरकार वय हांगा सगळ्यांक सांगाता मेळूंक जायना न्ही. थंयसरी सक्कळ सांगाता मेळून व्हड लोकां जमो आनी शियासणाचे त्या 4 जिवियांचे आणि मलगड्यांचे भोंवतणी रावून ओटल्या ताळ्यान ते म्हणटले कितें म्हणटले जिवेशी मारलेले ते शेळयेक हांगाले ते जाल्यार वाखाणतात कोणाक जिवेशी मारलेले शेळयेक हांगा अपोस्तलांनी प्रगट केल्लें कोणाक जिवेशी मारलेले शेळयेक वडोल आमी आयकले कोणाक दिश्टी पडलो कोण शिसांक जिवेशी मारलेली शेळी म्हणजे जिवंत जेजू. आज पळय तिनी वचपांनी आमच्या मुखार दवरला जेजूक मात्र महिमान जाल्ल्या जैतेवन जाल्ल्या आनी जिवन जाल्ल्या जेजूक मात्र. आनी कितें जाता थंय शेळयेक जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर्व पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय जाणवाय बोळ मान महिमा आनी स्तुती. मान ताका महिमा ताका स्तुती ताका होगळाप ताका. देखून ताणें सांगलें हें तुका भावार्थ आसा जाल्यार हें सकट तूं ताका दी आनी ताजे तावन तुका कितें जाय तो दिता तुका. आनी जायते सांगलां आमची स्तुती कितें करता एक सिंहासन तयार करता त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता न्ही ताजे कडेन आसलें पळय आमकां मेळटा वय मू. ताजे पयलें आमी ताका उंच उबारूंक सांगिना तुमी म्हाका उंच उबारतना हांव तुमकां म्हणजे थंय वडटलो. ताजे थंय ताणें वडलां जाल्यार ताज्या एक वटान आमी आसा जाल्यार आमकां कांय उणें आसा गी सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका. देखून ह्याच सोम्याक जिवन जाल्ल्या जैतवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या त्या शेळयेक सदांच आमी संवसारांत आसतना भावार्थान भरोश्या पातळीन विश्वासपणान स्विकार करचें मात्र न्ही. ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जायचे मात्र न्ही केदिंकच ह्या संवसारा फाटीं वेचे न्ही सदांच ताचे सवें रावन ताच्या सेवेंत आमकां आमी समर्पीत जायचे. हेंच भाग तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्ल्यांक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन. हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोवच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू.
मोगाच्या दैजी वर्ल्ड टी.व्ही वीक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकूंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.